Thank you, Jesus. Amen. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयच्या पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणीक तुमकां सगल्यांक येवकार. आयचे शिकवणीचे नांव जावन आसा देवा आमच्या बापाचो मोग ओळखुया. देवा आमच्या बापाचो मोग ओळखुया. हे शिकवणींत देवा आमच्या बापाच्या मोगाचेर आमी खास तोरीन आनी बारीकसाणीन नदर घालची आसा. हें करूंक मुखार सरचे आदीं आमी मागणी करुया. ओके. मोगाळ बापा ह्या वेळार आमी तुका आर्गांता तुका आमी दिन वाचता आनीक एक पावट ह्या सोबीत आनी ह्या बऱ्या वेळा पासून बापा ह्या वेळार तुवें आमकां एकठांयल्यांत आयकोंक तुजी ह्या विशयाचेर दुनिया आनीक ओदीक करून तुज्या मोगाचेर आमी बारीकसाणीन नदर मारूंक आमकां तुजो आदार फाव कर बापा. कित्याक बापा हे समजिकाय वरवीं आमचें मन उजवाडीत जावंक आनीक ओदीक आनी ओदीक आमी तुज्या भितर सुगूर आनी सुरक्षीत अनुभव करूंक आर्गां तुका दुनिया आर्गां तुका मोहिमा तुका दिनवासनी ह्या सोबीत वेळा पासून आनी हो वेळ आमी तुज्या हातान आमी समोर पितांव जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनीक जैतवंत नांवान. आमेन. हालेलुया. देव आमच्या बापाचो मोग शीम मेर नासलो जावन आसा हें आमी जाणा जावंक फाव. आनी देखूनच मनशाच्या मोतीच्यान हो मोग समजूंक भोव कठीण. हाचे विशीं आमकां वाचूंक मेवता पयले कोरिंथकारांची चिटींत दुसऱ्या वेसोरांत आनी व्हड णवांत. कितें ही व्हड म्हणटा जायत? ही व्हड हे भाशेन सांगता दोळ्यांनी पळोवंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या मनांत आटापूंक ना, ज्यो वस्तू देवान आमचे पासत तयार करून दवरल्यात. केदो व्हड देव बापाचो मोग पळयात. आमच्यांनी ती समजिकाय घेवंक जायना ना म्हणटा आमच्या मनांत ती आटपूंक जायना ना म्हूण आमी ते दोळ्यांनी पळोवंक ना कानांनी आयकूंक ना. ते तरेच्यो वस्तू दोनी देवान आयज आमचे पासत करून दवरल्यात पूण आमकां ताची समजिकायच ना. आनी हाचे विशीं मनशाक कांयच ओळख ना. ह्याच कारणाक लागून वो देवाक आमच्या बापाच्या मोगाची गैर समजणेक लागून देवाच्या मोगा विशीं आमचें चिंतप चुकीचें जाता. तेच बरोबर आमच्या मोगा विशीं ह्या मोगा विशीं उलोवपूय चुकीचें जाता. हेच पासत कितें जाता भिरांत आमच्या जिवितांत आनी आमच्या आयकतल्यांच्या जिवितांत रास करता. पूण आमी निराश जावची गरज ना मोगाच्यानो. आयची पवित्र पुस्तकांतली शिकवण आमकां देवा आमच्या बापाच्या मोगा विशीं सारकी समजिकाय दितली. हालेलुया. आनी हेच वरवीं ह्या मोगा विशीं आमच्या मनांत आसलेल्यो आडकोळ्यो आनी गैरसमजण्यो पयस जातल्यो. देवा बापाक आर्गां. हालेलुया. आतां देवा आमच्या बापाचो मोग सारके रितीन पळोवंक आमी नदर मारची आसा नव्या कोरांतल्या ह्या पुस्तकाचेर. आनी ह्या पुस्तकाचें नांव जावन आसा एफेसकारांची चीट दुसरो वेसोर वड 1 ते 9. ओके. एफेसकारांची चीट दुसरो वेसोर वड 1 ते 9. वेळाक लागून आतां हांव वाचूंक वयचो ना हें सगळें आखें पूण हांव तुमकां अरबेवंत कोत्तां. हो भाग जावन आसा म्हत्वाचो जाचेर आमची आयची शिकवण आटापलेली आसा. देखून हे पवित्र पुस्तकांतलो भाग तुमी वाचची गरज जावन आसा. तो आयच्या शिकपांत हो पवित्र पुस्तकांतलो भाग एफेसकारांची दुसरो वेसोर वड 1 ते 9 आमी कितें केलां 3 भागांत ते आमी वांटून घातलां. हो भाग एफेसकारांचो दुसरो वेसोर वड 1 ते 9 आमी 3 भागांत घातलां. हे 3 भाग एक नांव हांवें दिल्लें आहा आनी हे परी जावन आसात हे 3 भाग. पयलो भाग
एफेसकारांची चीट 2 विसोर वड 1 ते 3. आनी हातूंत आमकां दिसून येता, हे भागांत आमकां दिसून येता मनशा कुळाची परिस्थिती व मनशा कुळाचो हाल. दुसरो भाग एफेसकारांचो 2 विसोर वड 4 ते 7. हातूंत आमकां दिसून येता देवाची करणी, देवान कितें केलें. आनी तिसरो भाग एफेसकारांचो 2 विसोर वड 8 आनी 9. हातूंत आमकां कितें दिसून येता. हातूंत आमकां दिसून येता मनशा कुळाचो भाग. ओके, 3 भाग जावन आसात. मनशा कुळाची परिस्थिती हो हाल. दुसरो भाग जावन आसा देवाची करणी, देवान कितें केलें मनशा पासत. आनी तिसरो भाग जावन आसा मनशा कुळाचो भाग, मनशा कुळान कितें करचें. आतां आमी ह्या एक भागांचेर बारीकसाणेन आमी नदर मारूंक तयार जावया. हालेलुया. पयलो भाग जावन आसा एफेसकारांची चीट 2 विसोर वड 1, 2 आनी 3. हे आमी वाचुया. एफेसकारांची चीट 2 विसोर वड 1, 2 आनी 3. तुमच्या अपराधांक आनी पातकांक लागून तुमी मेल्ल्यांत. तेन्ना तुमी ह्या संवसाराचे वायट चाली पोरमाडे चलताले. वाऱ्यार पदवी चलयता ताचो अधिकार तुमी मानताल्यात. म्हणजे देंवचाराक तुमी खालती आसल्यात. कित्याक देवाचेर कल्पतात ती सगळीं ताचे आधीन आसात. खरेंच म्हणल्यार आमी सगळीं तांच्या सारकीं आसल्यो. आमच्या पातकी सोयंबाच्या वंडावण्यान पोरमाडे आमी चलताल्यो. कुडीच्योच खुश्यो पाळटाल्यो आनी आमच्याच वाद्यांची जाल्ल्या. अशें आमचे पातकी सोयंबाचे गती पोरमाडे आमी सगल्या हेर मनशां भाशेन देवाच्या क्रोधाक सांपडलेल्या. एफेसकार 2, 1, 2 आनी 3 आमी वाचलो. हातूंत आमी कितें पळयता मनशा कुळाची परिस्थिती. मनशा कुळाची परिस्थिती वड 1 आमकां दाखयता की मनशा कूळ मेल्लें आसलें म्हूण आमकां दिसून येता. ओके, मनशा कूळ मेल्लें आसलें म्हूण आमकां दिसून येता. देवाक आमी मरणाचे रातेरीन मेळ्ळी. ओके, वो एक हलक्या चाली रितीन आमी चलतालीं. ही हलकी चाल रीत तीन कोण परी आमी चलोंक लागलीं. कोण परी आमी चलोंक लागलीं हे परी. हे तरेच्या चलपाचें कारण जावन आसलें आमचेच विशीं एक हलकें चिंतप आसप. ओके, आमचेच विशीं आमी एक हलकें चिंतप आमच्या मनान आसलें. होच जावन आसा पातक. हेच जावन आसा तें पातक. ह्या उतराचो अर्थ. ओके, जे आमी वाचलें वड 1 पातक म्हूण आहा थिंगा. ह्या उतरा हेंच जावन आसा तें उतराचो अर्थ. ह्या वडींत पातक म्हणल्यार आमच्यो वायट करण्यो न्हय. जायते फावट आमी चिंतता वायट करण्यो म्हूण. पूण आमचें वांकडें मन जे वरवीं वांकडें चिंतप जाता. जे वरवीं वायट करण्यो उपजतात आनी आमचें चलप वायट तरेचें जाता. देखून आमी जाणा जावंक जाय की वांकडें मन जावन आसा मूड. ओके, वांकडें मन आमचें जावन आसा तें मूड ओ रूट. आनी त्या वरवीं उपजतल्यो वायट करण्यो जावन आसात तें फळ. मूड कितें जावन आसा आमचें वांकडें मन. ओके, सारकें आमची चिंतनां सगळींच वांकडी जावन आसात. फाव ते परीन आमी चिंतिना. हें जावन आसा तें मूड आनी ह्या मुडा वरवीं उपजता आमच्यो वायट करण्यो जे जावन आसा एक फळ. आमच्यो वायट करण्यो आमच्या जिवितांत ज्यो दिसून येतात ती जावन आसात फळां ह्या वांकड्या चिंतपाचें ओ वांकड्या मनाचें. ह्या तरेच्या वांकड्या मना
हे तरेचे वांकडे मन मनशाक आदावा वरवीं आदाम म्हणल्यार तो पयलो मनीस आदामा वरवीं मेळ्ळें. आदामाक देवान संपून रचलोलो आमी जाणाव तें. पूण आदामान आपल्याच नदरेन आपल्याक पडलो तेन्ना ताका आपण असंपूर्ण दिसलो. आनी देखूनच ताणें देंवचाराच्या सुचोवणेक तें फळ खालें. कित्याक तें फळ खालें? की देंवचारान ताका सांगलें तूं आजुनूय संपूर्ण ना, आजुनूय तूं देवा भाशेन ना. हें फळ खायत जाल्यार तूं देवा भाशेन जातलो. ओके. आनी देखून ही कोरणी आदामाची आपल्या विशीं चुकीच्या चिंतपा वरवीं तेणेन ही कोरणी आदारली. कित्याक ताका दिसलें आपूण आजुनूय संपूर्ण ना. आनी संपूर्ण जावंक तेणेन तें देंवचाराचें सांगप आयकलें तें आनीक तें फळ खालें. हें चुकीचें चिंतपा वरवीं आदामाच्या ही चुकीची कोरणी आदामाशी घडली. आनी हे वरवीं सगले मनशाकूड ते रातीर सांपडलें. आनी देखून वड 2 आनी 3 कितें आमकां दिसून येता दाखयता की मनशा कुडाचें चुकीचें चिंतपाचें फळ ही सगळीं जी बरयल्लीं आहा वड 2 आनी 3 ती जावन आसात फळ. फळां मनशाच्या चुकीच्या चिंतपाचें जें जावंक पावली एक वायट जिविताची चाल. हय. कित्याक मनशा कुडाक आपल्या देवाचे नदरेन पडोवंक ना. मनशा कुडान कितें केलें? देवाचे नदरेन पडोवच्या जाग्यार तो आपल्याचेच नदरेन तो पडोवंक लागलो. ओके. आनी देखून तो चिंतूंक लागलो की आजुनूय आपूण असंपूर्ण जावन आसा म्हणून. पूण देवाचे नदरेन तो संपूर्ण जावन आसलो. आनी असंपूर्ण आसा देखून ताच्यो कोरण्यो ते तरेच्यो जाल्यो आनी सगले मनशाकूड आयज हे तरेन चलोंक लागले जे आमकां एफेसकारांची चिटीन 2 विसर वड 2 आनी 3 आमकां वाचूंक मेवला. आतां आमी पळोवया तो दुसरो भाग. पयलो भाग जावन आसलो मनशा कुडाची परिस्थिती. आतां दुसरो भाग जावन आसा देवाची कोरणी. देवान कितें केलें? हे मनशा कुडाच्या परिस्थितींत देवान कितें केलें तें आमी आतां वाचुया. एफेसकारांची चीट 2 विसर वड 4 ते 7. पूण कितली व्हड देवाची कोणवाडाय, कितलो म्हूण देवान आमचो मोग केलो. आमच्या पातकांक लागून आमी मेल्लीं आसल्या आनी तेन्नाच क्रिस्ताच्या एकवटांत ताच्या वांगडाक देवान आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यांक तुमकां सोडोवन मेळ्ळ्या. जेजू क्रिस्ता सोबे ताच्या वांगडाक देवान आमकां पुनर्जीवन केल्यांत आनी ताच्या वांगडाक आमकां स्वर्गार बसयल्यान. जेजू क्रिस्ता सोबे आमचे थंय देवान आपलें बोलेपण दाखयल्लें. फुडल्या काळा युगांत ताणें आपली अप्रिमीत दयाळाय परगट केली. हालेलुया. हे जावन आसले सगले देवाची कोरणी. ही जावन आसली देवाची कोरणी. मनशाकूड सगले पातकांत रेवळ्ळेले आहा पूण तातूंत मोदेकांत देवान आपलें काम केलें. आनी वड 4 आमकां दाखयता की देव कोण परी वागलो वो मनशाचें वागप चुकीचें आसोनूय देवाची कोरणी मनशा कुडा सोबे कोण परी आसली. हे वडींत हें सगलें आमकां भोव सोबितायेन दिश्टी पडटा. देवान मनशाक रोचलो आपल्या सांगाताक सोयरी कोतीन चलोंक. ओके. मनशाक देवान रोचलोलो आपल्या सांगाताक सोयरी कोतीन चलोंक. पूण मनीस धर्मी चाली रितीन देवा सांगाताक चलोंक लागलो. धर्म म्हणल्यार आमी पडना. आमी कितें करूंक सोदता देवा पासत देवाक खुशाल करूंक आमी कितें तरी आमचीं कामां आमी करूंक सोदता. ना मोगाच्यानो. आयज तुज्या आनी म्हज्या सोबे देव दादोशी आसा.
कांयच आमी कोची गरज ना, कित्याक ताणें आमचे पासत सगलें केलां आनी आमकां संपूर्ण ताणें केल्यात. मनशा कुडाच्या ह्या तरेच्या ओके देवा सांगाताक चाल आसतनाय मनशा कुडाची चाल हे तरेन आसतनाय देवाची कोडणी मनशा सोबी वेगळी आसपाचें एकूच कारण जावन आसा. कित्याक हे तरेन देव वागलो तो एकूच कारण जावन आसा आनी तें जावन आसा देवाचो मनशा कुडा सोबे तो व्हड मोग. हालेलुया. आनी हेच मोगाक सकयल दिल्ल्या कोडण्या वरवीं होच मोग देवाचो मोग ओके तो व्हड मोग देवाचो सकयल दिल्ल्या कोडण्या वरवीं देवान मनशा सोबें दाखयलो. हालेलुया. पयली कोडणी जी देवान केली ती जावन आसा देवान आमकां क्रिस्ता सांगाताक जिवंत केली म्हूण ही वड सांगता. जेजू क्रिस्त आमचें मरण मेलो म्हणजे त्याच मरणाचे रातेरीन त्याच हलक्या मनाच्या रातेरीन आमच्या सारको जेजू मेलो. दुसरे कोरिंथकारांची चीट आनी 5वा वेसोर ओके दुसरे कोरिंथकारांची चीट 5वा वेसोर मेवला आनीक वड 21 आमी पळोवया. दुसरे कोरिंथकारांची चीट 5वा वेसोर आनीक वड 21. जेजूक कसलेंच पातक नासलें पूण ताच्या एकवटांत आमी देवाक मानवलेलीं जावचे खातीर देवान आमचें पातक ताचेर घालें. हालेलुया. हालेलुया. हें सगलें देवान केलें. तेच हलक्या मनाच्या रातेरींत आमचे सारको जेजू मेलो आनी हलकें मन म्हणल्यार ओके आमी जाणाव आमी पळयलां मुखार की हेंच जावन आसा तें मूळ जें पातक आनी हें मूळ जेजू क्रिस्तान आपल्या सोबें घेतलें आनी आमच्या सारको जेजू मेलो. दुसरी वस्त जी देवान आमचे पासत केली मनशा कुडा पासत केली ओके ती जावन आसा देवान आमकां क्रिस्ता सांगाताक पुनर्जिवंत केली. ते फोंडांतली आमकां एक नवी रचना कशी भायर काडली. पयले पेद्रूची चीट 1 वेसोर आनी वड 3. पयले पेद्रूची चीट 1 वेसोर आनी वड 3 हातून आमी पळोवया. ओके 1 Peter chapter 1 and verse 3. ओके मेवला ओके देवाक आमच्या सोब्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक सदांच वाखाणुया. तो आमचो चड मोग करता देखून जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिला. अशें आमकां आतां केदींच सरोना तसलो बरवंसो आसा. हालेलुया. ताणें हें सगलें काम देवान आमच्या मोगाक लागून केलें. आमी जेजूचे भाव कशे त्या फोंडांतले आमी भायर सरले आनी तात्पुरते न्हय पूण सासणाक आयज आमी जेजू क्रिस्ताचे भाव जावन आसात. कित्याक आमी ताच्या बरोबर जेजून आमकांय आपल्या बरोबर त्या फोंडांतली भायर काडली. एके नवे जिवितांत आयज आमी चलोंक प्रेज गॉड. आनी हें सगलें देवाची कोडणी जावन आसा. आनी ती तिसरी कोडणी जी देवान मनशा कुळाच्या मोगाक लागून केली ती जावन आसा देवान आमकां जेजू क्रिस्ता वांगडाक देवा बापाच्या मुखामुख फेस टू फेस स्वर्गार बसयली. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या वांगडाक देवा बापान आमकां आपल्या मुखामुख स्वर्गार आमकां बसयली. आमचे वरवीं कित्याक हें ताणें केलें जे वरवीं आमचे वरवीं ह्या फुडल्या युगायूग फुडल्या काळांत युगायूग आमच्या पासत आसलेलो आपलो कदीसान आसलेलो भोग मनशा कुडाक दाखल करूंक हें सगलें देवान केलें. ओके आनी हें पळोवन मनशांनी
आमकां पळोवन हे मनशांनी आपलें मन बदलूंक, आपली चाल रिती बदलूंक. हेच पासत देवा बापान हे आमच्या सभेक केलें. हालेलुया. सो आतां आमी पळोवया तो निमणो भाग, तो तिसरो भाग जावन आसा. एफेसकारांची चीट, दुसरो विसोर, वड 8 आनीक 9. एफेसकारांची चीट, तो तिसरो भाग आमी पळयतले आहोत. एफेसकारांची चिटींत दुसरो विसोर, वड 8 आनीक 9. कारण देवाचेच दयाळायेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. ती तुमीच केल्ल्या प्रयत्नाचो फळ न्हय, पूण देवाचे फुक्याचे देणे. ओके, हे बाबतींत कोणेंच मिजाश करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्याच कोरण्या उदेशी उपजना. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमच्या कोरण्या वरवीं उपजना म्हूण आमकां ह्या वडीन आमकां साफ तरेन दिश्टी पडटा. आनी हितूंक आमी पळयता मनशा कुडाचो भाग. ओके, जें देवान केलें तातूंत आमचो कितें भाग जावन आसा. हे वडी वरवीं आमी हे वडीचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमकां देवाचे नदरेन आमकां सोत दिसून येता. आनी सोत कितें जावन आहा की मनशा कुडाक कसलोच भाग नासलो हे देवाचे कोरणेंत, जे आमी पयल्या भागांत आमी वाचली आनी आयकली देवाची कोरणी. सो हे देवाचे कोरणेंत मनशा कुडाक कसलोच भाग नासलो. एका चिंतयात मोगाच्या न्हू, कित्याक एका मेल्ल्या मनशाच्यान कसलो म्हूण भाग घेवं येता. आमी मेल्ली आसले, आमच्यांनी आनी कितें करूं येता एका मेल्ल्या मनशांच्यांनी. हें सगलें देवाचे कृपेचें आनी देवाच्या भावार्थाचें काम. दुसऱ्या उतरांनी आमचे हो मनशा कुळाचें थारोन, हो सल्वेशन, सुरवात तो शेवट पर्यान कृपे वरवींच देवान केल्ली कोरणी जावन आसा. आनी न्हय मनशाच्या बऱ्या कोरण्याचो इनाम. आयज आमकां थारोन जें फावो जालां तें देवाचे फुकट कृपेक लागून. हें केन्नाच आमी चिंतूंक फावना की हांवें जायतें काम केलें, हांवें जायते भाशेन हांवें जायतें केलां देखून आयज जेजून म्हाका सल्वेशन दिलां, हो थारोन फावो केला. ना, ह्या मनशाच्या बऱ्या कोरण्याचें थारोन, मनशाच्या बऱ्या कोरण्याचें इनाम न्हय. आमचें कांयच ना. आमचें सोतमानप लेगून देवाच्या भावार्थाचेर आपलेलें आसा. हालेलुया. कृपा आमकां आदार दिता, आमकांच आमी ओळखून घेवंक, आनी देवाचो भावार्थ आमकां आदार दिता, आमचें मन बदलूंक. जेजू जावन आसा आमच्या भावार्थाचो ओरोंब आनी शेवट. हिब्रुवांचे 12व्या विसरांत आनी वड 2 आमकां हें वाचूंक मेवता. आमच्या भावार्थाचो ओरोंब आनी शेवट म्हणटा जेजू क्रिस्त जावन आसा. भावार्थ जो आयज आमी दाखोल केला तो आमचो न्हय, तो देवाचो भावार्थ. त्या भावार्थाचो ओरोंब जावन आसा जेजू, आनी त्या भावार्थाचो सोंपडणार जावन आसा जेजूच. आनी देखून आमचो भावार्थ जो जायते पावटी आमी बडाय कोत्ता भावार्थ करून ना, भावार्थ लेगून जावन आसा देवाचें देणें आमच्या सवे. हातूंत मनशाचो एकूच भाग जावन आसा. मनशाचो एकूच भाग जावन आसा, आनी तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचे बरे खबरेचेर सोत मानप. अपोस्तलांचो इतिहास 16वा विसोर आनी वड 33 आमकां तें वाचूंक मेवता. अपोस्तलांचो इतिहास 16वा विसोर आनी वड 33. सॉरी, अपोस्तलांचो इतिहास 16वा विसोर आनी वड 31. ओके, 33 न्हय पूण 31. तांणी तांकां सांगलें, सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारोन मेळटलें. तांणी तांकां सांगलें, पावलून आनी सिलासान तांकां सांगलें, सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक थारोन मेळटलें. हालेलुया. आनी हेच भाशेन मोगाचें न्हू, आयज जेजू क्रिस्ताचेर आमी बाबार्थ दवरपा वरवीं बाबार्थ दवरप ओ सोत मानप हेंच एकूच काम जावन आसा मनशा कुडाचें. आतां तुमच्या मनांत घडीक प्रस्न येयत
जेजू क्रिस्ताचेरूच सत मानप कित्याक? होय बघाचेलो, फकत जेजू क्रिस्ताचेरूच सत मानपाचें कारण जावन आसा. देवा बापान जेजू क्रिस्ता वरवींच आपल्या मोगाचो आमकां पुरावो दिलो. हे सगळे आमी कशी जेजून हे सगळे आमी कशी जेजून केले. कोण परी जेजून हे सगळे आमचे पासत केले? जेजूनच हें केलें सगळें. जेजूच आमचे पासत आमच्या सारको तो मेलो, फोंडांत देंवलो, तिसरे दिसाक पुनर्जीवन जालो आनी आमकां सांगाताक घेवन स्वर्गार चडलो. हालेलुया, हालेलुया. हे सगळें आयज तुज्यांनी जरी तर तूं हें सगळें सत मानता की जेजू क्रिस्ता बरोबर हांव मेलो म्हूण, जेजू क्रिस्ता बरोबर हांवूय फोंडांत देंवलो, जेजू क्रिस्ता बरोबर हांव पुनर्जीवन जालो आनी जेजू क्रिस्ता बरोबर हांव स्वर्गार चडलेलो आसा आनी आयज हांव स्वर्गार राज्यांत जेजू क्रिस्ताच्या सांगाताक हांव बसून आसा बापाच्या उजव्या हाताक. आयज आमचें आदलें तें चुकीचें मन आनी सगळें कांयच ना तें फोंडांत दवरून आमी जेजू क्रिस्ता बरोबर भायर सरल्या. जेजू क्रिस्ताचें मन जालें आमचें मन. हें सगळें आमी जर सत मानता, आमच्यांनी एक ल्हानशें मागणी करून हेच वेळार आमच्यांनी हे आमचें सत मानप उतरांनी उच्चारूं येता. म्हणून दोनी जेजू, हे वेळार हांव तुका आर्गां दितां आनी हांव सत मानतां की तुज्या सांगाताक हांव त्या क्रुसार मेलो, तुज्या सांगाताक हांव त्या फोंडांत देंवलो, तुज्या सांगाताक हांव तिसरे दिसाक मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आयज एक नवी रचना कशी म्हजें आदलें बिगडलेलें मन आयज सगळें तें फोंडांत दवरून तुज्या बरोबर तुजें मन घेवन आनी तुज्या सांगाताक हांव त्या फोंडांतलो भायर सरलो. एक नवी रचना कशी. आदलें सगळें काबार आनी तेच बरोबर जेजू हांव सत मानतां की आयज हांव तुज्या सांगाताक बापाच्या उजव्या हाताक बसून स्वर्गार बसून आसा म्हूण. बापाच्या मुखामुख हांव आयज बसून आसा आनी आर्गां जेजू, आयज जसो तूं ते भाशेन आयज हांव जावन आसा म्हूण संवसारांत हांव सत मानतां. आनी देखून आयजतान दुनिया हे जिवीत हे तूं संवसारांत जियेलो तेच भाशेन आयज म्हाका जियोंक हे समजिकायेन म्हाका तूं आदार दी म्हूण हांव मागतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज गॉड. जरी तर आयज आमकां ह्या सगळी समजिकाये वरवीं आयज आमी पळयलां कोण आमची परीन आमची परिस्थिती आहली, देवान आमचे पासत कितें केलें आनी आमी आमचें काम कितें जावन आसलें, कांयच न्हू, बोगोत सत मारप. आनी आयज तर तुवें तें सत मारलां जाल्यार आयजतान हांव जशें देवाचें उतर म्हणटा, तूं आनी तुजो घोराबो आयजतान जियोंक सुरू जियेत येयलींत तें जिवीत जें तुमी जियोंक जाय आसलें ते प्रमाणें. हालेलुया. आर्गां जेजू. आनी आयज मुखार जशें तुमी देवाच्या उतरांतल्यान तुमी वाचूत वयतात आनिकूय दोनी देव आमकां समजिकायेन आमकां मुखार तो आर्गां जेजू. आनीक एक पावट ह्या सोबीत आनी बऱ्या वेळा पासत दोनी देवाक आर्गां मागणी करुया. बापा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता आयच्या सोबीत वेळा पासत हातूंतल्यान तुवें आमकां दाखयली कोण परी तूं आमचो मोग कोत्ताय तो. ह्या मोगाची आमकां समजिकाय बेश्टी मेळना, पूण आयज तुवें आमकां बारीक साडीन समजिकाय दिल्ल्या पासत हांव तुका आर्गां दितां. आमच्यांनी आनी तुका आनी कांयच दिवंक जायना, बगोर आमची आर्गां आनी दिन वाचती. ह्या वेळार बापा तुकाच आर्गां दिता, तुकाच आमी दिन वाचता ह्या तुज्या सोबीत उतरां पासत. आनी ह्या उतरांतल्यान आनिकूय आमी वाडोंक आनिकूय समजिकायेन आमी मुखार सरोंक तूंच आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार दी म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैतिवंत नांवान. आमेन आनी आमेन. हालेलुया. मोग आसूं.